बरे बरे म्हणजे NIT सारख्या संस्थांनी प्रवेश मेळिल्ले भुरगे हे नंतरच्या काळात दर वर्सा एक दोन तरी उदाहरणां अशीं आसता गोंयांत जे जेवण थंय वेवस्थीत मेळना, जेवण वेवस्थीत मेळना म्हणजे दाळ भात खावचो पडटा म्हणून परत गोंयांत येतात आनी दुसऱ्या वर्सा परत मागीर इंजिनियरिंगाक एडमिशन घेता, अशीं उदाहरणां गोंयांत आसा. आमच्या आवय बापायनी मातशी अपुरबायेची ऊब कमी केल्यार बरी जातलें. हें मातशें अत्यंत गरजेचें. होम सिकनेस जो आसा तो ताका न जावची हाजी काळजी एक ल्हानपणा पासूनच घेवपाक जाय. ओके सर, आमी पळयतात की आतां सुटयेचे दीस आसात आनी सुटयेच्या दिसान वेगवेगळे कोर्सीस सुरू जातात ल्हान भुरग्यांक घालपाक आनी केन्ना केन्ना अशें पळोवपाक मेळटा की सकाळीं भुरगो स्विमींग वता, मागीर तो चित्रकलेक वता, सांजचो आनी खंयच्या तबल्याच्या क्लासीक वता आनी सबंद दीस तो बाबडो वेगवेगळ्या क्लासीस फिरता. तेन्ना अशा तरेचो जो हॅक्टीक इतलो शेड्यूल धरून खरोच त्या भुरग्याचो व्यक्तिमत्वाचो विकास जाता. हातूंत एक म्हत्वाचो भाग कितें आसा, आयचो पालक जो आसा जर दोनी पालक आवय आनी बापूय जर नोकरी करता जाल्यार सुटयेंत भुरग्यान एकटो घरा कडेन दवरप हें अत्यंत कठीण जाता. आनी म्हणून ह्या वेळाचेर पालक मागीर कितें करता की ताका जर वेगवेगळ्या कोचिंग क्लासाक घालपाक मेळटा जाल्यार ताका धाडया. आतां कोचिंग क्लासाक धाडटना ताका भुरग्याक आवड कितपत आसा हें पळोवन धाडपाक कांयच हरकत ना. निमाणें ताचो तो व्यक्तिमत्वाचो भाग. आनी घरा कडेन एकटोच, घरा कडेन आनी कोण ना, आई कामाक गेल्ली आसा, बापूय कामाक गेल्लो आसा आनी घरा कडेन एकटो रावपा परस ताणें हें सगळें वेगवेगळें केलें म्हणून कांय हरकत ना. पूण ताचो अति मार अतिरेक असो जावचो न्ही. त्या भुरग्याक राग येवचो न्ही ज्या कोचिंगाक तो वता. हांवें कितें कटकटी म्हणजे आवय बापूय म्हाका कितें कटकट करता फाटल्यान सुटी ताका मेळची. हय, त्या दृश्टीन ताचो मातसो विचार जावचो. पूण त्याच बरोबर बऱ्यो अश्यो काही संघटना आसात ज्यो बरे कार्यक्रम, बरी शिबिरां आयोजीत करतात. ओके. अशें उदाहरणार्थ म्हणजे जंय म्हजोच संबंद आसा तें साने गुरुजी कथामाला हे वर्सांतल्यान एक तरी शिबीर अशें आयोजीत करता जे भुरग्यांक सगळे वेगवेगळे आयाम जे आसा व्यक्तिमत्व विकासाचे ते हें करपाक मेळटा. मागीर कीर्तनकार महाविद्यालय आसा, काही कीर्तनकार ते बाल भुरग्यां खातीर अशीं शिबिरां आयोजीत करता, बाल कीर्तनकार शिबीर आयोजीत करता. तातूंतल्यान तांचे व्यक्तिमत्व विकास जावचो. थंय सुद्दां ते फक्त कीर्तन म्हणजे कीर्तनच हें करता अशें ना, ते व्यक्तिमत्व विकासाचो भाग तातूंत कीर्तनाचो मातसो इल्लो भर चड आसता. अश्योच आनी खूब संस्था आसा जश्यो नाट्याभिनयाच्यो संस्था आसा. थोड्यो संस्था अश्यो आसा की जे व्यक्तिमत्व विकासा खातीर वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजीत करता. थंय नाट्याभिनयय आसतलो, थंय गीत गायनय आसतलें, तरी पर्यावरणाचो विशय आसतलो. अशें सगळें जें जें कितें जाय तें सगळें आसतलें. कथाकथनय आसतलें. अशे वेगवेगळे विशय जे आसा ते विशय थंय आसतात. आतां थोडीं आसा ती अशीं आतां स्विमिंगाक थंय आनी बाकीचे कांय विशय येवंक शकना, तो स्विमिंगाकच वता. गायनाच्या वर्गाक जर वता तर तो गायनाकच वता. नाट्याभिनयाच्या वर्गाक वता जाल्यार तो नाट्याभिनयाच्या वर्गाक वता. पूण हातूंतल्यान नक्कीच व्यक्तिमत्व विकास जाता. कारण भुरगो निमाणें भायर घरांतल्यान भायर सरता, तो वेता, थंय तो बाकीच्या आपल्या लोक जे बाकीचे विद्यार्थी आसा तांचे कडेन कशें मिळून मिसळून रावप म्हणजे सहजीवन जें आसा तें कशें भोगप किंवा कशें रावप किंवा कशें रावपाक शिकप हें तो त्या माध्यमांतल्यान शिकता. त्यामुळे अशें काही शिबिरांक गेलो म्हणून कांय हरकत ना. फक्त ताजेर अतिरेक जावचो न्ही ही काळजी पालकांनी घेवची की भुरग्याच्या आवडी नासतना ताका त्या घालचो न्ही शिबिराक. ओके, ही काळजी घेवची. सर, आमी शिक्षकांची जबाबदारी जेन्ना उलयतात तेन्ना एका क्लासीन जर गेले जाल्यार 50-60 आतां भुरगीं आसता आनी थंय एखादो भुरगो समजा आपल्या वेगळ्या खंयचे तरी क्षेत्र दाखयता किंवा कलेचो कल दाखयता जाल्यार शिक्षकाची भुमिका कशी आसप? कारण तें सगळें वेळापत्रकान ताणें कशें बसोवचें ही एक व्हडली कसोटी आसा. वर्गांनी 50-55-60 भुरगीं आसतात थंय हो प्रश्न आसाच ना अशें न्ही. पूण एखादो शिक्षक अशा प्रकारचे शिक्षक आसा तातूंतल्यानी भुरग्याची आवड पळोवन ताका वेगळें उत्तेजन दिवपी म्हणजे ताका पळोवन ताका यस हां तूं बरो आसा हें तूं कर अशें सांगपी शिक्षक आसात. पूण आमचे गोंयांत अशी कितलीशीं ग्रामीण भागांत स्कुलां आसा जंय विद्यार्थी संख्या 30-35-40 आसा. 30-35-40 विद्यार्थी संख्या जंय आसा थंय वैयक्तीक लक्ष दिवपाक तितलेशें कठीण ना. म्हणजे थंय शिक्षकांची जबाबदारी वाडटा. थंय शिक्षकाची जबाबदारी वाडटा. आनी एक म्हत्वाची गोश्ट आसा करियर मार्गदर्शनच्या संदर्भात गोवा शिक्षण विकास महामंडळान
गोंयच्या प्रत्येक हायस्कुलाक आनी प्रत्येक हायर सेकंडरीक गेल्ल्या 2 वर्सां पयलीं एक सीडी धाडून दिल्या. ओके. प्रत्येक हायस्कुलांतलो आनी हायर सेकंडरींतलो एक शिक्षक तात्पुरतें कांय जायना, थोडे दिसाचें कांय जायना, तांकां प्रशिक्षण दिल्लें आसा. आनी ह्या प्रशिक्षणांतल्यान ह्या सीडीच्या माध्यमांतल्यान तांणी वेगवेगळ्यो अभ्यासाच्यो संधी, वेगवेगळ्यो अभ्यास शाखा, वेगवेगळ्यो विद्याशाखा हाची माहिती भुरग्याक 8वी पासून किंवा 9वी 10वीक ह्या 2 वर्सांत तांकां करून दिवपाक येता. तातूंतल्यान तांकां कदाचित आवड निर्माण जाता. तातूंतल्यान तें शिक्षण दिवपी संस्था खंय खंय आसा हेंय भुरग्याक कळटलें. आनी तातूंतले काही भुरगे कदाचित ताजे आवडी प्रमाणे 10वी जाले नंतर फाल्यां त्या प्रकारचो अभ्यासक्रम निवडीत 11वी 12वी. म्हणजे जे बाकीच्या राज्यांत जाता, समजा एका क्षेत्रांत वताल ती भुरगीं 8वी 9वी पासूनच त्या दृश्टीन प्रयत्न करतात. तो गोंयांत कांयसो भाग जायनाशिल्लो, तो आता ह्या जी सीडी व्यवसाय मार्गदर्शनाची सीडी दिल्ली आसा तातूंतल्यान फक्त शिक्षकांनी आपल्याक ती सीडी सारकी व्यवस्थीत तिजो उपयोग करूंक जाय. एक म्हणजे ती सीडी स्वता अभ्यासूंक जाय, ताका सगळें खबर आसूंक जाय. आनी त्याच बरोबर तातूंतले जे काही अपडेट, कारण तांणी 2 वर्सां पयलीं धाडून दिल्या, तातूंत काही बदल जाल्ले आसता, इन्स्टिट्यूशनां बदलतात. ती जर शक्य आसा तें सगळें तशें एक कडेन हाडप कठीण, पूण तरी पूण प्रयत्न केल्यार काही अद्यावत ज्ञान ते भुरग्याक दिवंक शकतले, माहिती भुरग्याक दिवंक शकतले. सर, मायभासाच्या शिक्षणाचो, मातृभाशेच्या शिक्षणाचो प्राथमीक शिक्षण कित्याक खंयच्या भाशेन आसचें हाचेर खूब वाद जाला, त्या संदर्भात आमी उलोवया नाका. पण एक गजाल म्हणटा की मातृभाशेन शिकल्या नंतर जो भुरग्याचो कन्सेप्ट जो आसा तो क्लियर जाता असो आतां सगळ्यांचें मत आसा. एक पण जे पालक जे असतात, जे आपल्या भुरग्याक मातृभाशेन घालतात किंवा घालिनात, तांची अशी एक धारणा आसा की आपलो भुरगो जर 1ली ते 4थी मेरेन शिकलो, ताका संकल्पना कळत कदाचित, पण तो 5वें जेन्ना इंग्लीश मिडियमाच्या स्कुलाच्या भुरग्यां वांगडा वतलो तेन्ना तो फाटीं पडटलो, अशी एक सर्वसाधारण धारणा आसा. तेन्ना तो भुरगो फाटीं पडचो न्ही ह्या खातीर शिक्षकांची आनी पालकांची कितें जबाबदारी आसता? 4थी पर्यंत तो आपल्या भाशेंतल्यान शिकता, मागीर ती मराठी आसूं कोंकणी आसूं, आनी 5वेक तो इंग्लीश माध्यमांत येता. थंय जाता कितें, जर सगळे भुरगे त्याच प्रकारचे जर आसत, सगळेच 4थी पर्यंत मराठी माध्यमांतल्यान किंवा कोंकणी माध्यमांतल्यान शिकिल्ले जर आसत जाल्यार 5वेक व्हडलोसो प्रश्न तसो येना, कारण शिक्षकय त्या पद्दतीन शिकयता. प्रश्न येता त्याच वर्गांत मातृभाशेतून शिक्षण घेतिल्ले विद्यार्थी आसा आनी इंग्लीश 4थी पर्यंत शिकिल्ले विद्यार्थी आसा इंग्रजी माध्यमांतल्यान, ते जर त्याच वर्गांत आसा जाल्यार हे भुरग्यांक एक न्यूनगंड निर्माण जावपाची शक्यता आसा, कारण ते बरे पोपट कशे पिटी करून इंग्लीश उलयतात आनी हे भितात बाबडे उलोवपाक. हांगा शिक्षकाची विशेषता, इंग्लिशीच शिक्षक न्ही, सगळे शिक्षकांची म्हत्वाची भुमिका आसा की तांकां सांगपाक की तुमी कांयच भिवपाची गरज ना, तुमी वेवस्थीत 2 वर्सां 5वे 6वेक जर तुमी जर 2 वर्सां वेवस्थीत इंग्लिशीचेर भर दिलो जाल्यार 7वेक पावता म्हणल्यार तुमी तांच्या परस बरी इंग्लीश शिकतले आनी बरी इंग्लीश उलयतले हें जर चांगलें जायत. आनी अश्यो कितलीशीच काही जी स्कुलां आसात, काही स्कुलां आसात गोंयांत, आतां धरया की न्यू गोवा हायस्कूल आसा किंवा महिला नूतन विद्यालय थंय तशीच, किंवा मुष्टी फंडांतय आसा, सारस्वती विद्यालय म्हापसा आसा. हांकां जर शिक्षका कडेन तुमी संवाद साधलो जाल्यार कळटलें, किंवा त्या हायस्कुलाच्या शिक्षका कडेन संवाद साधलो जाल्यार कळटलें की एक 2 वर्सांत ते भुरगे मातशे इंग्लिशींत फाटीं फुडें उरता आनी फुडें 7वेक पावता म्हणल्यार ते भुरगे खरेंच इंग्लिशींत मार्क चड घेता. कारण एक गोश्ट कितें आसा, ह्या भुरग्यांक वाचनाची आवड लागिल्ली आसा. जो भुरगो इंग्लीश माध्यमांतल्यान शिकता तातूंतल्या अत्यंत कमी भुरग्यांक वाचनाची आवड निर्माण जाता, कारण तो परकी भाशेंतल्यान शिकता आनी परकी भाशेंतलें वाचन ताका आवड निर्माण जायना. आपल्या भाशेच्यान जेन्ना शिकता तेन्ना त्या भाशेची वाचपाक सहज रित्या तो त्या भाशेंतल्यान वाचूंक शकता आनी जें वाचता तें ताका कळटा. त्यामुळे जाता अशें की खुबश्या इंग्रजी प्राथमीक शाळेंतल्यान भुरगे येतात, हे फक्त पाठांतराचेर भर दिवन पाठ करून फुडें आयिल्ले असतात आनी हाचे उलट जे मातृभाशेंतल्या माध्यमांतल्यान भुरगे आयिल्ले आसता तांकां संकल्पना ह्यो स्पश्ट जाल्ल्यो आसता. तो जें कितें उलयता तें ताका कळटा, तो जें वाचता तें ताका कळटा, त्यामुळे ताका पाठांतराचेर चड भर दिवची पडना. त्यामुळे ज्ञानाधिष्ठीत समाज जो आमी म्हणटा तो ह्या अशा संकल्पनाधिष्ठीत
पद्दतींतल्यान तो ज्ञानाधिष्ठीत समाज निर्माण जावपाची शक्यता आसता. सर आमी जेन्ना पळयता की भुरग्याचें जेन्ना मूल्यमापन करपाचें आसता तेन्ना आमी रिजल्ट घेता आनी रिजल्ट पळयता कितली पर्संटेज पडल्या ते, तेन्ना पर्संटेजी पेक्षा सुद्दां तो कन्सेप्ट लेवलाक कितलो क्लियर आसा हें पळोवप चड गरजेचें. आनी हेज्या खातीर शिक्षकाची जबाबदारी खंय वता, म्हणजे मूल्यमापनाची सुद्दां पद्दत ताणें कशी बदलूंक जाय अशें तुमकां दिसता? मुख्य गोष्ट म्हणल्यार आतां शिक्षण हक्क कायदो आसा आनी 8वी पर्यंत ना नापास योजना, म्हणजे अनुत्तीर्ण करप ना खंयच्या भुरग्यांक. हांव सर्वसाधारणपणे नापास हो शब्द वापरना, कारण नापास हो शब्द कोंकणीतय ना आनी मराठीतय ना. ना हो कोंकणीचो शब्द जालो किंवा मराठीचो जालो, पास हो इंग्लिशचो शब्द. लक्षांत आयलें का? तो शब्द नापास हो इंग्लिशीतय ना, म्हणजे मराठीतय ना, कोंकणीत ना, इंग्लिशीतय ना. अनुत्तीर्ण अशें धरया की अनुत्तीर्ण करप ना किंवा भुरग्याक वयरच्या वर्गांक घालप. आनी हाजे खातीर कंटिन्युअस कॉम्प्रिहेन्सीव इव्हॅल्युएशन जें आसा की सर्वंकश सातत्यपूर्ण मूल्यमापन ही योजना सरकारान राबयल्ली आसा. ती योजना जर मूल्यमापनाची वेवस्थीत राबयली जायत जाल्यार भुरग्याक प्रत्येक विशयांत ताका वेगवेगळ्या एक्टिविटींनी भाग घेवचो पडटा. वेगवेगळ्या एक्टिविटी म्हणजे भाशेचें समजा मूल्यमापन आसा, परिक्षेंतलें मूल्यमापन हें वेगळें आसा. वयले वयर परिक्षा जातात, वेगवेगळ्यो परिक्षा जातात. ताचो गृहपाठ आसा, वर्गपाठ आसा, तो वर्गांत कशी उत्तरां दिता, मागीर मौखीक ओरल आसा, प्रॅक्टिकल आसा, हे सगळे मार्क ताजे एक कडेन जातात. त्याच बरोबर तो वेगवेगळ्या विशयांच्या वेगवेगळ्या एक्टिविटींनी सहभाग जाता काय कितें, कितल्या एक्टिविटींनी सहभाग जाता, किमान ताणें 1 किंवा 2 एक्टिविटींनी सहभाग आसचो अशी अपेक्षा आसा. आनी तितल्यो एक्टिविटी शाळांतल्यान शिक्षकान करूंक जाय. म्हणजे मूल्यमापनाची ही पद्दत आसा, पण हातूंत शिक्षकांची जबाबदारी वाडटा की त्या वेळापत्रकान त्या खातीर म्हत्वाचें म्हणल्यार शिक्षण हक्क कायद्यांत सांगिल्ले प्रमाणे एक 40 भुरग्यांचे वयर विद्यार्थी संख्या वर्गांत आसची न्ही, अत्यंत तितलीच गरजेचें आसा. आनी म्हाका दिसता तें जर जालें जाल्यार भुरग्यांक संकल्पना आनी भुरगे खूब आवडीन आनी शिक्षकांकय टायम मेळटलो चडांत चड एक्टिविटी कंडक्ट करपाक. ओके. भाशेच्या संदर्भात धर किंवा गणिताच्या संदर्भात कितल्योश्योच एक्टिविटी कंडक्ट करपाक येता आनी ती खूब आनंददायी प्रक्रिया आसतली. आनंददायी आनी सर तुमी हांगा आयले आनी ह्या क्षेत्रा विशीं किंवा एकंदर शिक्षकांची आनी पालकांची भुमिका ही स्पश्ट करून विशद करून सांगली, त्या खातीर प्रुडंटच्या वतीन तुमचें देव बरें करूं. देव बरें करूं. हे आशिल्ले पांडुरंग नाडकर्णी सर. करियर घडयता आसतना शिक्षकांची आनी पालकांची भुमिका कितें आसपाक जाय ह्या विशीं ताणें उजवाड घातलो. तुमकांय वेगळे रिसोर्स पर्सन सुचोवपाचे आसत जाल्यार मुजरत आमकां ईमेल करात. पळयत रावात प्रुडंट.